एक तो मोटिवेशन आसता. आतां 6-8 म्हयने जाले, एक वरां जालें, तो मोटिवेशन ड्रॉप जाता. पयलीं आमी म्हणूंक शकता की आमचो हेल्थ सारको ना. जे आमी ऑनरेबल सीएमाक आमचो पॅरामिटर आनी सगळे ब्लड रिपोर्ट्स आनी अशें कितें दाखयले आमी. सद्याक आमचो हेल्थ आतां नॉर्मल. स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स ह्या एनजीओचो एक ड्रमॅटिक प्रोटेस्ट. सरकाराकडल्यान फायनान्शियल सपोर्ट मेळूना म्हणून एनजीओन मोठे पावल मारले. मेंटली इल आशिल्ल्या सुमार 30 जाणांक एनजीओन इन्स्टिट्यूट ऑफ पब्लिक असिस्टन्स हांगासर ट्रान्सफर केले. सरकाराच्या फंड्सा शिवाय ह्या लोकांक सांभाळपाची एनजीओची स्थिती नाशिल्ल्यान हो निर्णय घेतिल्ल्याचे एनजीओचे सदस्य सांगतात. इन्स्टिट्यूट ऑफ पब्लिक असिस्टन्स हांगासर लोकांक ट्रान्सफर करच्या पयलीं ह्या सगळ्यांक आझाद मैदानाचेर व्हेल्ले, जेणे करून तांचो मुद्दो हायलायट जातलो आनी त्याच उपरांत तांकां इन्स्टिट्यूटान ट्रान्सफर केले. स्ट्रीट प्रोव्हिडन्साच्या प्रतिनिधीन सांगिल्ले प्रमाण शेनवाराकूय तांकां आश्वासन मेळिल्लें, सोमार मेरेन तांचे प्रश्न सुटावे जातले म्हूण. मात तें आजून जावूं ना. जर फुडल्या 2 दिसांत हे सुटावे जायना जाल्यार आमचें कामकाज थांबोवचें पडटलें म्हूण ते प्रतिनिधी उलयले. दरम्यान ह्याच विशयाचेर मुखेलमंत्र्यांनी अधिवेशना दरम्यान विधान केल्लें. कांय ड्यूज पेंडिंग आसात, मात युटिलायझेशन सर्टिफिकेट जमा करच्या पयलीं ते रिलीज करूंक मेळना म्हूण मुखेलमंत्री उलयल्ले. त्याच प्रमाण आमी सगळे फंड्स दिवपाक तयार आसात, मात प्रोसिजर फॉलो करचो म्हूण मुखेलमंत्र्यांनी सांगिल्लें. पयलीं आमी म्हणूंक शकता की आमचो हेल्थ सारको ना. जे आमी ऑनरेबल सीएमाक आमचो पॅरामिटर आनी सगळे ब्लड रिपोर्ट्स आनी आमचे कितें दाखयले आमी. सद्याक आमचो हेल्थ आतां नॉर्मल जाला. सो आमी हे स्ट्रेस घेवंक शकना. दुसरें कारण आहा की आमचे कडेन घरां, ती आमची घरां न्हू, ती भाड्याची घरां. सो भाड्याची घरां ती आमकां भाड्या भरूंकूच जाय. आतां थोडे जागे आहा की आमी 5-6 वर्सां यूज करता, सो तांकां घरां जाय कित्याक तेंची मर्जी. सो तो दुसरो कारण की आमचे कडेन घरां ना. तिसरें कारण आहा की म्हारगाय वाडला. तुमकां खबर आहा की आतां कांय सवय ना, सगळे म्हारगाय वाडला. चवथो कारण कितें जालें न्हू, 2 वर्सां पयलीं इन्कम टॅक्साचो रूल चेंज जाला की तुमी जेन्ना डोनेशन दिता एनजीओ तुमकां टॅक्स एक्झेम्पशन मेळटा. आतां 2 वर्सां जालीं जे इन्कम टॅक्साचे जे एक्झेम्पशन आसले ताका आतां व्हॅल्यू ना, कित्याक तुका टॅक्स स्लॅब सुबेज जाता आनी जे कोण इन्कम टॅक्स डोनेशन दिना तेंचो टॅक्स स्लॅब कमी आहा. सो 5 कितें जालें, होमलेस चड वाडले, पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी चड वाडले. आतां आमी कितले जाणां घेवं, एक लिमीट आसता. सो लिमीट करपाक तें कितें करपाक कितें तरी सिस्टम आसूं, पॉलिसी आसूं, प्रोसिजर आसूं. आतां इतले वर्सां केलें आमी कित्याक आमचे कडेन कॅपेसिटी आसली, आमचे कडेन उमेद आसली, आमचे कडेन एक तो मोटिवेशन आसलें. आतां 6-8 म्हयने जाले, एक वरां जालें, तो मोटिवेशन ड्रॉप जालो. सो एक फावटी मोटिवेशन ड्रॉप जालो न्हू, तो मागीर तुका ती सायन पळोवंक जाय. सो म्हाका आतां बरें दिसता की सरकारान स्टेप इन जालें, फायनली सरकार स्टेप इन जालें आनी सरकारान डिसायड केलें आतां हांकां व्हरपाक. सो इट्स अ गूड सायन. Okay, these are 30 people who the government has taken over today. That is social welfare has taken over today. And we are grateful to the government for actually coming over and taking over the residents. We feel that, at least little of our stress. See, we are all working under stress. This is a stressful job. No matter how much money you have, no matter how much money you get, no matter how much money you will arrange, it is a stress at night when you sleep that who will hit whom today, or who will roam with some sharp weapon today, or who will be attacking somebody. Various times we get up in the night, 2 o'clock, 3 o'clock, and go to IPH here. Last 2 years I'm not going because doctor has advised not to get up in the night. So it is a good sign that the government has realized that they also need to fulfill their obligation towards person with disability on the street, and they have the machinery, they have the resources, they have the manpower, and these are only 30. I wish that immediately they take the remaining men from our homes, okay, because we have given the list to the government which have come from the police, and I wish that some system is created for the police in the future, that when they find persons with disability on the street they know where to call them instead of just ignoring their call. That's all. खूप तर दिसताच, पण आता जे पळय पेशंट्स आहा पळय ते रेजिडेंट्स आहा पळय ते हांगासर आमी ट्रान्सफर केला तांकां. आमकां दूख दिसता कित्याक 5 वर्सां 4 वर्सां
मोगान तांकां पळयल्या सांबाळल्या जितले भशेन आमचे कडेन जाता ते भशेन तांची देखभाल केल्या आतां तेंच प्रोविजरे फॉलो करता कितें जाता पळय तें आमकां खबर ना एक वायट दिसता की वी हॅव रीच दीस स्टेज हो एक कितें सांगू तुका this could have been settled nicely. It could have been settled in a better way rather than go through this whole exercise unnecessarily. I feel this is completely unnecessary and unwanted. For them to take from here and I don't know where they're going to keep them and what's going to happen to them. They all need love and care. We have given whatever we could. We have given them physiotherapy, we have given them whatever you may say, outings, taking them to the beach. I don't know whether the same thing will go on there and whether the patients will remain there. I don't know. I cannot speculate on that aspect. But the fact remains is that the government does not have mental health care establishments. Besides the IPHB, outside IPHB, they don't have mental health care establishments. And this is against the law. The Health Care Act clearly says that these people are citizens which need to be taken care of under under Article 21 of the Constitution. You cannot leave them like this. They should not be left on the roads because it is a hazard also. Any person being on the road, they can attack anyone. Just like, if they get frustrated, if they lose their balance, they can attack anyone. Just like how your stray dogs are attacking people, like that. These patients, we have said, they have all become almost, they're pacified, normal. What happens next is not known. But we will, whatever I have to do for them, I will do it. I have already filed a complaint before the Goan Human Rights Commission. I have already filed a complaint with the Persons with Disabilities, the Commissioner. So let the process start. If I can get some relief out of the complaints that I have filed in this, it would be welcome. आता झाला म्हणजे आमकां सांगलें की 4 हांगा पाव आमी 4 येयले हांगासर आता सोशल वेलफेअर आमी PIशी उलयले PI मावलो आनी सॉर्ट आउट करता सोशल वेलफेअरचो येतलो आनी प्रोविडर करता हय आता हांगा येयले तेन्ना आतां ते येयले हांगासर 5:30 सुमार सोशल वेलफेअर सो ते कितें म्हणटा सोशल वेलफेअर आमचे कडल्यान घेतले आनी ते फुडें प्रोविडर दितले ओके सो आमी ऑलरेडी तांकां एक्सप्लेन केलें आनी ते फायल तेंचे मेडिसीन सगळे हाडलेले आहा आनी तांकां ऑलरेडी ब्रीफ केलें की बाबा भितरले 20 जाण सायकेट्रीक आहा 10 जाण भितरल्यान 4 जाण पॅरलायज आहा आनी 2 जाण न्युरोलॉजीक आहा आनी 2 जाण 3 जाण जे जाणटे आहा ते नॉर्मल आहा सो हे सगळे हँडओवर करपाचें कारण कितें ते ग्रांट करना जे गव्हर्मेंट आहा ती ग्रांट करना तुमकां तांकां सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता तांकां ग्रांट दिवपाचें ना सो तांकां दिवपाचें ना जाल्यार तेंच्यांनी सांगलां दिसता तें आपल्या डिपार्टमेंटाक कोवीड हे आता कितली वर्सां जाली तुमी सांबाळता स्टेट प्रोविडन्स लास्ट 8 वर्सां जालीं स्टार्ट जाल्लें तेन्ना आमी स्टार्ट केलां सो आमचेशीन एक 1000चे वयर लोक येयले आमच्या वांगडान धाडले परतून मागीर थोडे कोण सांगलेले ते आमचेशीन मेळ्ळे तांकां आमी रिटर्न केले सो अशे लोक येवन आमी गेले आतां लास्ट आमचे हें आहा ओके सांगलां तांकां थंय लॉज करतले ते तांकां प्रोविडोरियन वता सो तांकां आमी हँडओवर घेतले तांकां प्रोविडोरिया कडेन ओके सोशल वेलफेअर आता तुम्ही हँडओवर सोशल वेलफेअराक केला आणि सोशल वेलफेअर काढून प्रोविडन्स दितले आता कितले जाण हा हे पेशंट्स हे आता सध्या 30 जाण
30 जाण आसा आमचे कडेन आनी एक टोटल मेन्स म्हणटा ते आमचे कडेन आनी एक टोटल 30 प्लस आनी एक 60 जाण 55-50 आसून हय तेनी ते भितरले आमकां कोण आहा पळय तांकां फॅमिलीचे आहा जाल्यार ते फॅमिलीक दिवंक जाय जाल्यार फॅमिलीक सांगूंक जाय हांगा हाडूंक जाय आनी हेंच्या वांगडा कितें आसा तांकांय धाडपाचें फॅमिली जे कितें आसा तेंच्या वांगडा वयतले ओके सगळे ना ऑलरेडी आमी तांकां इन्फॉर्म केला हे आतां 30 जाण बाकीचे कितें आतां तुमी आमकां इन्फॉर्मेशन आमकां ह्या 8 दिसा भितर दी आतां कांय 2 दिसान चवथ आहा नाल्यार 1 तारखेक नाल्यार 2 तारखेक नाल्यार फाल्यां पासून दिवपाचें ते तांकां